तो हात अधिक मोठो जावन आसा तो कसो लगीन हात म्हळ्यार मोग आदी सेवा आनी एकवट खरी एका कुटुंबात मोग आसत जाल्यार एका स्त्रियेन तो उपसजे आनी सगळ्या कुटुंबाक तो मोग ताणी दिजे. दुसऱ्या सुवातेक ताचो साखळी दीस सकाळी 4 वरां उठतात, थोडे जाण 5 वरां उठतात आनी ताणी करचो तो वावर ब्रेकफास्ट भुरग्यांक दादल्याक आनी कोणाक तांकां खाण तयार करची असलो पुरो साखळी दीस ताणी करून एका कुटुंबाचें बरेंपण ती पळयता. तिसऱ्या सुवातेर सोंसणी गाय, ही सोंसणी गाय दादल्याक इल्ली उणी म्हणटात मागूच ना ओके, पूण स्त्रियांक आसली सोंसणी गाय कोणाकी ना ह्या संवसारांत. आदावानी एक पयलीं आमी पळयता त्या स्त्रियेची सोंसणी गाय, ताच्या उपरांत हर एका कुटुंबांत आमी पळयता एका स्त्रियेची सोंसणी गाय आनी हर एका कुटुंबांत स्त्रियेची सोंसणी आसलेली मात्र कुटुंब बाळटा वाडटा, देवाच्या आशिर्वादांनी पडटा. कुटुंब बरें जाल्यार समाज बरी, समाज बरी जाल्यार फिरकत बरी, फिरकत बरी जाल्यार राष्ट्र बरें आनी सगळ्या राष्ट्र बरें जाल्यार सगळो संवसारच बरें. मग न्हू आतां थोडेशें हांगासर आयकल्लें आमच्या विजय पिंकीबाई सांगले या कितें भशेन समाज संपर्क आनी AI आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. एक 3 वर्सां पयले एक दादलो आयलो आनी म्हणूंक लागलो फादर म्हाका डायवोर्स जायचे. अरे साहेब डायवोर्स करचो अधिकार म्हाका ना आनी देसाई मामा तरी सांगता कितें सांगता हांव आयकता मागीर फादर जालें कितें म्हळ्यार म्हाका सैरीक फोटो पळोवन म्हाका चेपॉन दोगी गेले म्हणून कित्याक कशें जालें म्हळ्यार चिडून काळे बादल म्हाका पोट्यार बरेपणे दिसतलें हांव कसो करतलो ना. आनीक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. पिंकी बायचें उतर आयका आनी वॉट्सॅप फोटो पळोवन वॉट्सॅप आनीक असले प्रोग्राम पळोवन तुमी पातये नाका आनीक पातयेल्या भशेन जाता. दया करून आमच्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिया आनीक ह्या विशयान जाणवाय दिया. आमची समाज भोव अपूर्वान जातली. आतां ह्या 3 वर्सांनी 3 सोबतांनी तुमकां आगे करता कित्याक म्हळ्यार 5 मिनटां हांव उलयतां जालें. आतां 3 वर्सांनी म्हजो अनुभव भिरांत पळोवन सांग न्हू मायांक वचून मायांक वचून कित्याक म्हळ्यार विघारवान लागले ह्या म्हाका आमकां विघारवानान सिलेक्शन करची तांच्या आमचो मिटिंगार. तूं स्त्री असो स्त्री संघटन असो आमच्या वाड असो विघारवानान सांगता आसतना हांवें नांव सांगलें खंडीत जावना कित्याक म्हळ्यार सो विघारवार ताका कितें आमी गौरव दिली आनी सांगलें भोवमाना दिवपाक कोणी विसरो जा तुमच्या आज्ञाक हांव खाल जाता आनी म्हजें काम करता म्हणून. ओके ताणें कितें म्हाका अशें म्हणजे एक जबाबदारी रेस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या ती हांवें बरी केल्या म्हूण म्हाका दिसता. ह्या 3 वर्सांनी भोव अपूर्वण तुमी कार्यक्रम केल्या, भोव अपूर्वण व्हडा संख्यान तुमी हर एका वर्सा तुमचे श्री संमेलन म्हणून आमी एनावन्स करचे येताले. आयचे श्री संमेलन जाता पयलीं आनीक ह्या 3 वर्सांनी अपूर्वायेचे श्री संमेलनाक तुमी समजला आनीक तुमी दादल्याक बीट केला. कित्याक म्हणून सांगता दादल्यांनी असले बरे कार्यक्रम खंय आयोजीत केले म्हाका गुर्तुना पूण स्त्रियांनी असले दादल्याकडे तुम्ही कार्यक्रम आयोजित केले. यू आर ग्रेट पीपल. सो देवाचे आशीर्वाद तुमकां मागता आनी फोटो पळोवन कोणाकी सैरीक करी नाका. थँक्यू व्हेरी मच. श्रीमती ग्रेट पिंटो आणि वेदीचेर हजाराच्या याजाक पावलो मानाच्या सैर्यानो हांगासर
वेदिमुखाराच्या सर्व मानाच्या सैन्यान तुमकां सगळ्यांकी ह्या स्त्रियांच्या दिवसाचे आचरणाचे शुभाशय पाठयता. एक दीस न्ही, पगार एक म्हयनो सिवटपीत आसतना आमी सगळे सदां एक यात्रेपोटी चड स्त्रियांचे दिवस आचरण केल्ले आसा. एकोटी पुत्तुरांत असले आचरण सोडून फाटी येत आसतना जिपाचेर मानेस्तीन तेरीपायस आनी मानेस्तीन प्रेमी पिळ्ळे पुत्तूर जावन आमी फाटी आयिल्ल्या म्हाका उड आसा 20 वर्सां आदी. तशें सगळे म्हयन्यांत आमी स्त्रियांचे दिवस आचरण करतले स्वासाय संघांत फिरगेसांनी अशें पुरा देखून एका दिसा मात्र सीमीत न्ही, सगळे वर्स आचरण कनिश्ट एका म्हयन्यान म्हणून चलता. आज हांवें एक कार्टून पिक्चर पळयलें. त्या दिसाक सहज जाल्लें हिंदू पेपरांत 13व्या पानांत आसा. ते कार्टून पिक्चर काय आसा म्हणून सांगल्यार एकलो व्यक्ती ताच्या हातांत ताणें सगळो संवसार काडून गेला आनी ताजे उपरांत हो मनीस ताज्या हातांत सगळो संवसार आहा. तो मनीस एका स्त्रियेच्या दाव्या हातांत आसा. हांव चिंतता तुमकां त्या चित्राचो अर्थ समजता म्हणून. सगळो संवसार मनशान काडून गेला आनी त्या मनशाक एक स्त्री उजव्यानी दाव्या हातांत काडून ती आसा. आनी दोन संख्या हांवें पळयलें. एक सगळो संवसार म्हज्या तकलेर आसा म्हणून चिंतताल्या मनशाक एक स्त्री आपल्या हातांत उखलून काडून सांबाळनाय. आनी त्या चित्रांत खूब अर्थबरी संगत काडल्यार हे दोनी सांगाता ल्हान आसा. त्या स्त्रियेची तकली आनी हात मात्र एक व्हडलो आसा. तशा प्रसंगार हाचें म्हत्व आमी समजून घेवं स्त्रियांक कितलो म्हत्व आसा की म्हणून. आनी तो म्हत्व आमच्या सारक्या दिसपट्ट्या जिणेंत आमकां पळोवंक मेळटा. एक दादल्याच्या हातांत एक हॅमर हातोडी दिल्यार एका पत्राकी या रुखाकी आकार दिता. पूण जर तर ती हातोडी हॅमर एका स्त्रियेच्या हातांत घेत जाल्यार ती सामाजीक आकार दिता. आनी हांगासर आमची मानेस्तीन पिंकी डेसास तिच्या हातांत थोडो तेंप कसली हातोडी आसली हॅमर. एक ऑर्डर आनी समाजात कितली बदलावन हाडी येता की म्हणून. आय विश तुमी स्त्रियांनी तुमच्या घरांनी आजच्या चलयां भुरग्यांक असले एक मॉडेल दिवन त्या स्त्रियांक तुमी त्या चलयांक तुमी असले नुसत्या पावंड्याक येचत असलें प्रेरण दिजे म्हणून आमची विनंती. कित्याक म्हळ्यार भ्रश्टाचार सगळ्यांक करतात पूण कंपॅरेटिवली स्त्रियो जाग्यार आसले जाल्यार तसल्या जबाबदारीच्या करप्शन ब्रेक मस्त उणें जाता. झिरो म्हूण सांगना हांव पूण मस्त उणें जाता. तातूंत असल्या कामाक तुमी तुमच्या घरांनी आसलेल्या भुरग्यांक चलये भुरग्यांक उत्तेजन दिया, प्रेरण दिया. आमचे समाज सुदारण करूंक तांचो ल्हानसो वांटो तशें केल्लें बरें जाता. मार्चाच्या 8 तारखेर आज आयतार आनी ह्या दिसा आमी आचरण करता काकताळीया कोइन्सिडन्स. आनी असल्या ह्या दिसा हाच्या सुवातेच्या वासाक पळयलें तिसरो आयतार प्राजीत काळाचो. आनी आज आमी सामार्याची स्त्री सुवातेच्या वाचपाक आमी आयकलें. हर एक वर्सा ह्या मासाक येना. 3 वर्सां एकटी मात्र आज आसा. मार्चाचे 8 तारीख आयतार तिसरो आयतार आनी हे वासाक आमकां पळोवंक मेळ्ळें. हांगा कांय पळोवंक मेळटा की न्हू जेजूचे शीस 3 वर्सां आशिल्ले ताचे सांगाता. उपरांत आमी वचून सुवार्ता प्रगट केली. ही स्त्री एक एनकावंटर एक मिलागर थोडो वेळ ती एक सुवार्ता प्रगटणार जाली. फाटी गांवां गेली आनी मस्त मनशाक जेजू लागीं हाडून आयली. देखून आमी पळयता शिसांनी 3 वर्सां फाट गेली जेजूची वळख धरून आनी सुवार्ता प्रगट करूंक. पूण ह्या स्त्रियान थोड्या वेळा भितर ती जेजू पावन परिवर्तन जावन एक सुवार्ता प्रगटणार जाली. देखून एक मोठें मॉडेल आमकां आज आयच्या सुवातेर वाचपाक खूब सगळ्यांक आमकां दिल्लें आसा. हांव तुमकां अभिनंदन पळयता हो दिवस आचरण करच्या संदर्भात आमच्या पिरगेजींती
आणि तशेंच आमच्या वाराड्यांनी ते संघटन खूप अपूर्वपणे काम करते आसा हांवें इल्लेशें खुशाल केलें कित्याक आतां येयली आसा ताका खूब इमानपत्र पाठयलें देखून हांवें तोड म्हणलें तो वचना ह्या वर्सा आसता आनी आमी ताकाच आत्मीक निर्देशक जावन नेमाक बसोवं फाटल्या वर्साय मेळना ह्या वर्साय आतां ह्या वर्सा म्हाका सांगूंक जायना कित्याक म्हूण सांगलें आनी हांव तें संपलें देखून आनी एक वर्सा ताका मानपात्र पटेला स्त्रियांक कितलो मोग कळटा एका वर्सा मात्र दुसरी संगत गेली म्हणून सांगले आनी वामदाबाव क्रिकेटीचे अध्यक्ष येत आसतना तिका पळय ह्या दिसता दिसताना विचारले हांवें येवच्या वर्सा तुमी येतात गे म्हणून ताका ती म्हणली हेजें म्हूण मोन आसा म्हणलें आतां जर मागीर कुशीन बसली आमची अध्यक्ष म्हणाली सविताबाई ती गोंयकार वागाडे उलोवन येवच्या वर्सा मांगात येवन पळयतात न्ही अशें म्हणून सांगलें आमच्या वाराड्याचें स्त्री संघटन बरें आसा म्हणून अर्थ त्या वाराड्याक गेला न्ही हांगा हेजें म्हूण मोन आसा जायना मात्र जायना पूण जाल्यार कितें दाखयता म्हणून ह्या वाराड्याचें स्त्री संघटन बरें आसा म्हणून अर्थ देखून हो संदर्भ हांव सांगता ह्या वाराड्यांतल्या सर्व स्त्रियांक तुमकां ह्या संघटना मुखार जे कितें बरें तुमी करतात हेरांक आनी तशेंच तुमकां वैयक्तीक रितीन ते बरें जोडटात देव तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरो तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक शांती समाधानान बरो म्हणून आशिर्वाद म्हजे उतरां करता देव बरें करूं.